शेनवारा मडगांव नगरपालिकेची खासा बसका जाली, जातूंत लोकांक जावपी आडमेळींचेर खर चर्चा जाली। नगरपालिकेक नागरिकांच्यो चडश्यो आडमेळी सोडोवपाक शक्य आसा। लोकांची तक्रार आयकून घेवपाक सुरवात केल्या खंय। फुडल्या सप्तका सावन नागरिकांच्यो समस्या सोडोवपाचो यत्न करतले अशें मडगांवच्या आमदारान उतर दिला। पूण हे खरेंच जातले काय वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान आमदाराक आतां जाग आयला, विचार करपासारकी गजाल। आता एक्चुअली काही आठवडे हांव बसला कलेक्टरेटा बसला। मोस्ट ऑफ द थिंग्स इन द म्युनिसिपल काउन्सिल स्टँड क्लियर। आता थोडी डिसिजनां ऑन द स्पॉट जाल्या। फॅमिलीचे ट्रान्सफर आसते काल हांवें पणजे मिटींग घेतली डायरेक्टरा कडेन बी 4-5 केसीस आसा त्यो आनी 25 तारीख पर्यंत सगळे आपूण क्लियर करून दिता म्हणून एसिस्टंट इंजिनियर लावन दो बीन फॉलोईंग अप विथ दॅट। आनी भोवता 25 तारखेक हांवें तांकां सगळ्यांक सांगलां म्हाका सगळो डिटेल सगळें हाडून दिया। 25 तारखेक तांचें कितें परमिशन दिवपाक तें दितलें। सो त्या फॅमिली ब्लड रिलेशनाचे पळय ट्रान्सफर आहा तो इश्यू क्लोज जाता। विथ दॅट मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर टुडे स्टँड रेग्युलरायज। आनी खुबशे प्रॉब्लेमां येता ती म्हाका दवरली आनी त्यावटेचे येता वेर म्युनिसिपालिटी हेज नो रोल। ते हांव थंय कलेक्टरेटाक बसता तेन्ना तांकां थंय आपल्या पूण ते हांगाच येता लागीं पडटा। Today I have decided that from next week I will go for alternate Tuesday. सर गाडेकार आयिल्ले तुमकां मेळपाक की इलिगल नांव हाडपाचो दॅट इज आउट ऑफ क्वेश्चन। द लिस्ट इज देर, नेम्स आर देर। दामू शिरोडकार प्रेसिडेंट आसतना ताणें सर्वे करून सगळें लिस्ट तयार करून दवरिल्लें आहा, रिकॉर्डाचेर आहा। कितले गाडे थंय आशिल्ले, कितले गाडे फातिमा कडेन आहा, कितले गाडे हातूंत भितर आहा बस स्टँडाचेर सायडीक आसा, हो सगळो रिपोर्ट आसा। ताचे भायर एकलोय कोण काडो लावपाक थंय शकपाना। लागल्यार पुलिसांक डायरेक्शन दिल्लें आहा, म्युनिसिपालिटीचें सुद्दां लागनाका, पयलीं उबार आनी व्हरा। सध्या इश्यू सॉल्व आहा मडगांवचो चडांत चड। चडशे बारीक लोकांचे प्रॉब्लेम आहा ते चडशे सुटल्या म्हणजे ते हावस टॅक्स, ट्रेड लायसन्स कितें कितें आशिल्लें ते इश्यू रिजॉल्व केल्या, ताकाय डायरेक्शन दिलें। आनी एडमिनिस्ट्रेटर पर्सनली आसता म्हणटकीर तो इमिजिएटली डिसिजन घेता। ही इज वन मॅन कावन्सील। कावन्सिलाचें कितें डिसिजन जाल्यार ताणें सांग मारलें की जालें। गोंयभर म्युनिसिपालिटीचे जे इलेक्शनाची जी तयारी आसा ही आज पर्यंत जालना आनी हेचे खातीर तयारी जालना म्हणून सध्या एडमिनिस्ट्रेटर जे आसात ह्या म्युनिसिपालिटीक बसयल्ले कडेन आसा। तुमी जाणा आसतले की पणजेचे महानगरपालिका म्हणून ती एक आसा आनी सावथा म्हणून ती मडगांवची म्युनिसिपालिटी। आनी ह्या आज आमी आसात ह्या मडगांवच्या म्युनिसिपालिटीच्या हितून आसात आनी ह्या म्युनिसिपालिटीक जे लोक आसात ह्या लोकांक आतां त्रास खूब जायत गेले कडेन आसात। आनी म्हणल्यार कितें एडमिनिस्ट्रेटर बसयला, कामां बेगीन जायनात म्हणूनच जो मडगांवचो आमदार आसा आनी PWD मिनिस्टर आसा दिगंबर कामत हेणी सद्याक लोकांल्यो ज्यो ग्रेव्हन्सीस आयकोपाक स्टार्ट केले कडेन आसा आनी तेणी ऑन द स्पॉटूय तेंची ती ग्रेव्हन्सीस आसा ही तेणी फुलफील केले कडेन आसा। आतां पळोवया की आनी कितली कंप्लेनी ज्यो आसात ह्यो येतात। एवरी डे हांगा कंप्लेन येतात, एवरी डे लोक आपल्याले काम घेवन येतात आनी ह्या म्युनिसिपालिटी काम जायना। म्हणूनच आज जो मडगांवचो MLA आसा दिगंबर हेणी एक इनिशिएटीव घेतला की तो हांगा येवन बसतलो आनी लोकांली जी कितें आसा वो CO आनी एडमिनिस्ट्रेटर हाडून थंय बसून तेंची काम जी आसा ती सॉल्व करतलो। आतां पळोवया की इलेक्शन केन्ना म्हणल्यार डिक्लेअर जाता आनी हांगा लोकांली जी कामां आसात ही केन्ना म्हणल्यार कंप्लीट जातली ही येणारो काळ जाणा आसतलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, सलोनी पै आनी वैष्णवी साळगांवकार।